YouTube फॅमिली. आय होप सगळी बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि घरा बाहेर व्लॉग शूट करता. आता 1:30 झाले आणि याचे बाबा नावून बीन झाले आणि ताका फिर बी केला आणि आता मातशें भायर सोदताय थिंगा मॅक्सना वयता. हिंगा क्लोज बाय ते 3-4 मिनट लागतो म्हाका बायकाचेर. सो थिंग वयता मातशें थोडेशें सामान जाय आमकां तें चोवपा. कित्याक बाबान येतलो आसतना पावस ना म्हणून भायर सोदता एक्चुली ना वचपा नासलें आनी आमच्या हाजे आमगे गोवागेट शर्ट घायला म्हाका कांय क्लोथ्स जीन्स घातली. सो आतां थिंग वयता आनी मागीर तुमकां मागीर दाखयता. हेचे आमगे हेल्मेट बी घालून वचपा वयर सावन घालून वयता. गल्लू बुकता आमच्या भायर सरलो कित्याक जायतो टायम जालो ताका सोंग बी नसना. सो हेचे आमगे बायक आहा थिंगा आतां हांव वयता थिंगा आनी मागीर मेळटा. एंडचे मॅक्सन हे आमगे थिंगा लागीं आहा. अभी तो रोशनी पयली हांव थिंगसान वेजिटेबल्स घेवन येता फ्रेश हिंगा पोसता येती लागीं. सो थिंग पयलो येता म्हाका ब्रिंजॉल्स जाय. पप्पा येता तितकी मिटकी भाजी हय भाजी घेयल्या हांवें फ्रेश आनी गांवची भाजी न्हू ती तितकी मिटकी ब्रिंजॉल आनी वाल म्हणटा ती घेयल्या आनी भेंडे ना भेंडे घेयले दिसता तशें केले आनी हांव आतां हिंगा मॅक्सिना वयता. सो फ्रेंड्स हांवें मॅक्सिनासान येयलें आनी फर्स्ट येयलें बाबा आउट ऑफ दिलो आनी चड सामान कांय गेलें ना. नुस्तें बारीक बारीक गेलें थिंग चड अशें कांय मेळना. हेचें न्यू पडलें न्हू तें थिंगा पयलीं थिंग जुडियो आहलो थिंगा आहलो थिंग बरें आहलो तें. आनी हिंगा फातोर्डाय आहा थिंगाय ओके. हांवें चिकन बी कांय मेळना करी पीस पयलीं आमकां घालू थिंगासून हाडटालीं करी पीस बीन. आनी म्हाका मॅगी क्यूब्स बी जाय आसलें ते हेगे फाटी न्हू हेचे इंस्टामार्टाचेर मेळनाय. हांवें पयर हॅलो सो म्हाका थंयसा मेळना आहलें. आतां पासून म्हाका वॅजू मेळ्ळें. हांव वॅजू यूज करता बट एक बारकें हाडलां हांवें. सो हांवें एक मॅक्रोनी हाडला आनी मॅगी नुडल्स ती म्हणजे पयलीं केन्ना खातात तेका ताका मॅगी नुडल्स हाडले आनी तशें करून चड कांय हाडलें आनी चना हांवें म्हाका चॉकलेट हाडल्या डेरी मिल्क. आय वॉज क्रेविंग चॉकलेट खावपा. सो ताका लागून आयज जाय टायम जालो न्हू ताका लागून हांवें चॉकलेट हाडला. कित्याक म्हणजे गोवान बीन चॉकलेट कांय हाडनाय. हॅलो तो नॉर्मली कांय हाडना येत आसतना. सो हांवें चॉकलेट हाडला. हांवें हाडलो बट म्हाका थिंगसून म्हाका आस जाली चॉकलेट हाडपाची. फेमेचो चॉकलेट घेता म्हणून ती आनी एक हें हाडलो हांवें ड्रिंक हाडलोलें कर्ड आनी हाडलो योगर्ट. सो हांवें पाटी हें हाडलां दाखयता तुमकां भायर काडटानी. हांवें फ्रुटाचें हें हाडलां हे पाटी मँगो कित्याक मँगो सिजन न्हू ताका लागून. आनी हांवें ज्यूस हाडलां हो केन्ना ट्राय केलो ना हांवें ताका लागून हो स्ट्रॉबेरी हाडला. हो बरो लागता ऑरेंजाचो हो चड बरो लागता. सो हो हांवें ट्राय केलें म्हण सो हो हाडला आनी हो एक ट्राय करपाक व्हरला. मॅगी क्यूब्स एक डब्बार केलें चिकनाक केलें ती जाय पडटा केन्ना केन्ना. आनी एक पिकल हाडला मिक्स पिकल तोरां आहाय आमचे कडेन बट पिकल ना सो ताका लागून एक पिकल हाडला. आनी गलू येयलें बसली हिंगा. गलू हाय गलू आनी जालें. बी हाडपा आसलोलें ती एक्स बीन थिंग नासलोली
चड अशें कांय मेळना म्हाका जाय आसलें तें, ताका लागून येयलें. आनी आतां चोयता बाबाचें फीड करपाक उठलो, सो ताका फीड कोता आनी मागीर मेळटा म्हाका. Later that same evening. Good evening everyone. चोय आफ्टरनून जाल्यार मेळटा म्हाका आनी कांय केलें ना हांवें. आफ्टरनून मागीर बाबा एक वता म्हळ्यार इवनींग जालो थिंगा अशें. आनी ते वेजिटेबल आलू तितून आहा आनी ती दाखयता ब्रिंजल हे दोन हांवें थिंगा घेयलो न्हू ते. आतां तेजें आमटीक करपा जाय म्हाका डिनराक. आनी भाजी घेयलोली वाल म्हणटा आनी चिटकी मिटकी भाजी. सो सद्या हांव ब्रिंजला आमटीक कोतांचें. आनी चटणी केल्या हे दोन मातशें ती दाखयता तुमकां. ती म्हज्या मिक्सराक आहा ती इल्लीशी केल्या चटणी. ही सकाळचे ब्रेडा बिल्यान खावपाक बऱ्या पडटा आनी मातशें वांटपाक जाय ती तशी हांव केल्या. मातशें मोटवी आहा ती मातशें आनी बारीक कोत्ती हांव. सोयेची ती आनी सोय आनी हें कितें म्हणटाय ती आमगेली कोथमीर घालून केल्या. नॉर्मल कोताय दिसका. ओके फ्रेंड्स, हेंचे खंय येयलें बाबा फीड करपाक गेलोलें आनी आतां ऑलरेडी 8:30 जालें. सो आतां हांव डिनराक कोता हेंचो हे ब्रिंजॉल बरें व्हडलें आहा. ते 50 रुपीसा एक ते बारके नाल्लो तेंगे कडेन. सो एक घेयलो हें. आतां हांव तेजें आमटीक कोता आनी तुमकां दाखयता रेसिपी. आनी मागीर सॉरी चटणी आहा ती जाली. आनी बाबा आतां न्हिदलोच ताका फीड करून येयला पोतून. तो सारको हें पिना दूद आनी पोतून उठ्ठा मागीर. सो ताका आतां फीड करून येयला बरो टायम जालो. सो तो आतां न्हिदला मातशें कोत न्हिदतलो. हांव पोतून उठ्ठो तेन्ना म्हळ्यार हांव मागीर करून काडटा. आनी घालून वता. हाय घालू. आनी पावसूय स्टार्ट जालो आहा. सो आतां बेगीन कोता आनी दाखयता तुमकां. आमटीक करपा हांवें मसाला काडला. कश्मीरी चिली दाळशी घेयलाय ते हांवें कित्याक तें मातशें मगे ब्रिंजॉल मातशें व्हडलें आहा न्हू ताका लागून. मागीर जिंजर गार्लीक आनी हें केलें तें क्लोव्स केले आनी ब्लॅक पेपर आनी तिकी हांवें थोडी केल्या कित्याक आमगे ती मातशें स्ट्रॉंग आहा. आनी हल्दी पावडर घायला आनी इल्लीशी विनेगर घायलें. आनी आतां तितूंतलें उदक घालून हांव तेजो पेस्ट कोता ग्रायंड करता पयलीं. आतां हांव मागीर दाखयता मुखार कितें आहा तें. आनी हें म्हजें फेवरेट सामकें. अशें करून आंबटीक करून खावपाक म्हाका सारकें लायक. आनी तितून पटेटो बीन घायल्यार तो आनी टेस्ट येता मागीर. आतां तेका पयलीं पेस्ट कोता ग्रायंड कोता सारी हितून आनी हांवें दाखयता तुमकां मुखार. अशें म्हगेलो हें पेस्ट रेडी जालो. सगळें वाटलें हांवें. आनी हेचें आमसण फुगोवंक घायलोली मातशें गरम उदकांत. आनी हितून हांवें विनेगर न्हू सामकी लेस केल्या कित्याक मागीर थंडी बीन लागून हांवें म्हाका लेस केल्या सामकी. आनी हेचो पटेटो हें उदकान घातलेले ते काळो पटाय म्हणून ताका लागून. सो 2 पटेटो घेयले हांवें मिक्स करून हें केलें. आनी ब्रिंजॉल ती बीन केलें बेगीन केली. ते आनी शेट केलो ना हांवें हें बीन. आनी थोडे हेंचे हे मातशें बिये काडपा जाय म्हाका. आनी बी हांवें मिठा उदकान घायले ते काडो पटाय नाल्यार. आनी ऑनियन 2 ऑनियन घेयले, एक टोमॅटो आनी चिली. आतां तेजे काय फोण्ण घालपा पयलीं. ओके ते फोण्ण घालता पयलीं. ते कांदो टोमॅटो आनी ग्रीन चिली फोण्ण घालता पयलीं. आनी तितून इल्लेशें हांवें मीठ घायला मातशें बेगीन जाता तेन्ना ते कांदो घायलो. आनी तेजे उपरांत मागीर मसाला घालपाचो आनी तो मातशें हें करपाचो फ्राय करपाचो मसालो. आनी मागीर नेक्स्ट स्टेप ओके मसाला घातला थोडो आनी आतां हे पटेटो घालता पयलीं. ते शिजपाक मातशें टायम लागता न्हू. दोन केक घातला ते एक मोठो आनी एक बारीक. मातशें करून गेलें म्हणटा इल्लेशें उदक घालता मागीर तितून. तेचो पेस्ट न्हू ते उदकान मातशें हें करता मागीर.
जे उदकूय घातलें आनी हांव आतां हें घालता ब्रिंजॉल, कित्याक मातशें टायम ना म्हाका, तेका लेट जालो 9 o'clock जावन गेलीचे. आनी मॅगी हाडलेली, तितून एक मॅगी घालता आनी ते मागीर एक 2 बॉयल येवपाचो. तेजे उपरांत मागीर आमसाण घालपाची. घायलें आनी उदकूय घायलें तितून आनी आतां तांकां मातशें शिजदिया धापून दवरता तेन्ना म्हणल्यार. सो फ्रेंड्स मुगे आमटीक सिस्टम म्हणल्यार हांव मातशें न्हांवून येयलें फ्रेश जालें आनी दाखयता मेळपाक दाखयता. तें भयणीन चाळ बी मारलो तेका तें दाखयता. सो आनी मातशें वक्तान हांव तें आमसाणी उदक घालता मागीर आनी ती मॅगी घालतलें. मातशें चावपा येयलें अशें तें मोव जालें न्ही ती. तें शिजता तितलो न्हू तेका टेस्ट येता. आतां आमसाणी उदक घालता तितून तें मातशें पेळटा आमसाण. सोबा बरें दिसता. टेस्ट करून मागीर चोवपाचें कसलें तें. एक मॅगी दवरली होती हांवें, ती आतां घालता तितून. हेचें म्हणजे आमटीक ऑलमोस्ट रेडी जालें आनी 1-2-3 मिनटांनी बंद करता तें हांव. पोटेटो बीन बरें शिजलें तेजें. तें आतां हांव हें कॅमेराचेर हेंचें येवन गेलें यम्मी यम्मी आमटीक ब्रिंजॉलाचें. हेंचें मुगे आमटीक जालें रेडी, ऑलमोस्ट रेडी जालें तें. आनी इल्लीशी न्हू साखर उडयली तितून हांवें, चड न्हू इल्लीशी बंद करता हांव आतां तितून मागीर इल्लीशी चड उडयली मातशें टेस्ट येता इल्लीशी उडयली जाल्यार. आनी मीठ बीन सगळें चॅक केलो हांवें. एक मॅगी उडयली ती वॅज मॅगी आनी मीठ उडयलेलें आनी हांवें बंद केलें तें आमटीक. आनी तेजे बराबर आमी पाव खातलीं, दाणा पाव घेनाले एक्चुअली, नाल्यार चपाती करपा आसलो आमी पाव घेनाले म्हूण. ते आतां आमी पाव खाताना बेश्टें मागीर मॉर्निंग बरो लागलें न्हू तें गोड जालें म्हणटकूच. आनी हेचे मँगो ती आहाय तें जालें. आतां आमी डिनर कोताय पयलीं आनी मागीर मेळटा म्हाका जमतें. हेचे फ्रेंड्स आमगे हे डिनर बीन जालो आनी आमटीक बरें यम्मी आहलोलें. हांवें मातशें चड गेलें तें कित्याक फाल्यां लंचाकूय शिरी पडटा म्हूण. तेका लागून तें कित्याक व्हडलेंय आहलो ना आनी तें दवरलें म्हणटकीर मागीर तें काळें अशें पडटा आनी फ्राय करपाक मातशें तेला अशें करून जाता. सो तेका लागून हांवें म्हणलें तें आनी फ्राय नाका, तें रवा बी लायलें म्हणटकीर मातशें तो चड वयता न्हू तेल. तेका लागून हांवें म्हणलें नाका म्हणलें अवॉयड करता मातशें फ्राय फीश बीन खावपाक तेका लागून. आनी तेका लागून मातशें एक्स्ट्रा केलां हांवें फाल्यां पासून म्हूण मेळटा म्हूण. परतून परतून करूंकूय मेळना न्हू बाबा लागून. आनी तो मागीर हें करता हांव बेश्टो परतून आतां न्हिदला आनी दॅट्स इट. जालें आयज एक्चुली हांव भायर बीन म्हाका वचपाक कांय प्लॅन नासलो मॅक्सिना पासून हांव वचपाक. कितें वेजिटेबल्स बी कितें जाय जाल्यार आमगे दादा हाडलीत म्हाका. आनी सकाळीं एक्चुली हाडिल्लो म्हाका हें बीन कोथमीर बीन हाडून ती कॅरट बीन तें सगळें हाडलो तेणें मॉर्निंग बीन येयलो तो. आनी मॅक्सिना कित्याक पावलो कित्याक हांव रेडी जालो आहलो म्हणून गेलो. ती आमगे न्हांवपा येता न्हू ती मागीर ती हाडपा एक्चुली आगो गेलो तेदोनचो मुगे दादा हाडटालो बट तो आयज मातशें खंय गेलो दिसता. सो हांवें फोन केला म्हणून फोन काडून हाडलो. मागीर तेका लागून मागीर हांव घेवन येयलें तें वचून मागीर व्हरपा म्हणटा तो येयलो तो मागीर. आनी तेका लागून मागीर एमएलचो तो एक म्हणल्यार बाबाय न्हिदलो न्हू तेन्ना म्हणल्यार हांव मागीर मॅक्सिना वचून येयला रोखडें येयला. थिंगसान कितें सामान जाय तें म्हाका एग्स बी मेळटो दिसलेली बट ती मेळ्ळें म्हाका. मागीर गेल्यार आनी येयलें आनी तेका लागून मोस्टली आमी ऑनलायन ऑर्डर कोताय इंस्टामार्टाचेर, विशाल मार्ट नाजाल्यार आमगे ब्लिंकीट आहा न्हू. तेका लागून पोत भायर बी सरपाकूय मेळना न्हू. तेका लागून बाबा लागून आनी पावसूय येता तेका लागून वचलें भायर. इवन घोव आसतना पासून तो एक्चुली वयतालो बट हांव एक पाटी मागीर विसरोन येतालो. सो ऑर्डर मारताली ऑनलायनूय. आनी बाबा बरें दीस कितें कोण तो कांय कळना मॉर्निंग जाली इवनिंग जाली जाता टायमींग सो वयता. आनी
ती भाजी हाडली ती फ्रेश थिंग मेळटा आमगे हिंगा लागीं थिंगा ते मॅक्सिना थिंगा आहलोली सो तेंगा तो आसतना थिंगासान हाडटाय आमी बरी फ्रेश मेळटा तांबडी भाजी पासून धोयल भाजी आहलोली बट आयज तो नासलोली इवन मँगोज पासून आसताले आयज कांय नासलो ते कितें काबार घाल आसता मँगोज बट एक्सटर्नल म्हाका 2-3 धाडे मँगो ते खाता मागीर आनी आतां नुस्त्या बी ह्या दिसान येना न्हू तेका लागून आनी मातशें प्रॉब्लम जाता पळय संडे दाळ करून आयलोली दिसती नुस्त्या बीन येना आनी चिकनूय बीन सदां चिकन आनी कितें म्हूण खातलें तेका लागून चोवपाचें आनी कितें करून काडपाचें केन्ना खारें खावपाचें आनी कितें तेश कोन्न भाजी कोन्न तेश कोन्न जेवपा आतां पावसा तेश कोन्न मातशें नुस्त्या मेळना म्हणटकूच आनी हिंगाय नुस्तें काडलें डेली येना तो आनी तेका लागून दाडा हाडटा केन्ना मेळटा जाल्यार नुस्तें so as you will parkela vlog okay and I hope तुमकां आमगे vlog like जातलो then please do like share and subscribe to our channel and thank you so much for all your love and support and अशें करून तुमी आमकां तुमगे vlog दीत रावाय आनी हांवें आवडटी गेला ती आमगे रेसिपी हांव तशी करून कोता इन केस तुमकां रेसिपी आहल्यार तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय तुमी कितें कोण आहा जाल्यार हांव सद्या तशें करून करता तितून पटेटो बीन जाय मातशें टेस्ट येता न्हू Till then, good night and God bless you. Bye.